Ephesians chapter 5 verse 10 सांपॉल कितें म्हणालो सोम्या कितें मानवता सोम्या कितें मानवता ते सोदून काडूंक आज आमी आमच्या विकाराक कितें मानवता वडिलांक कितें मानवता म्हज्या आनी कोणाक बॉसाक कितें मानवता तेंच करूंक सोदता आमी फादर जेरी कितें मानवता हांगा तें ना भियेनाकात फादर जेरीक मानवून कोणी जियेनाकात जेजूक मानवून चल्ल्यार हांव सांगता 31 वर्सां इतले कश्ट आयले इतले दुस्मानूप जाले इतले कितें म्हळ्यार घटपान जाली पुरो जालें कांय फरक पडना म्हजी शांती ही जेजू थंय घट्ट निट्ट फिट्ट वाळोनंत आसा ताका घट्ट धरल्या उपरांत कोणाय की घट्ट धरिना ह्या संवसारांत कोणूच कांय करूं शकना कालच्या शिकवण्यान ती बाबा आनी सांगला न्ही कोणाक घट्ट धरल्यार जेजू घट्ट धरल्यार मात्र घट्ट निट्ट फिट्ट हां मुखार वास आमचो भावार्थ सडे म्हणटा जेजू कितें म्हणटा सोम्यान तांकां सांगलें एक सासवाच्या काना तितलो भावार्थ तुमकां आसात जाल्यार ह्या तुतीच्या रुखाक तुका हुमटून काण दर्यांत वचून उबो जा म्हूण तुमकां म्हणूंक जातें आतां रस्तलां कोणें उडयली बाबा रोशनान उल्लेख केलो सगळें रस्तलां कोणें हे रचनेचेर अधिकार आसा कोणाक पदवी आसा कोणाक वय मग आतां भावार्थ म्हळ्यार कितें त्या रचनाराचेर तुका भावार्थ आसा जाल्यार त्या रचनार कितें करता ताजेर तुका भावार्थ बरोवचो खातीर विश्वास आसा देखून तुज्या उल्याक तुज्या मागण्याक तो चीत दिता कान दिता ते तूं तिच्या रुखाक अंगतान वचून थंय पोट म्हळ्यार तुवें सांगल्यार पडचें न्ही तुवें ताका सत मानलेलो तो पोट अशें करता ते कश्ट ती पिडा त्या दुस्मानाक तो तुजें तान फळाशें करता देखून तुजे हांव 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 म्हणून व्हडलो बाबा रिक्षान थोडे उल्लेख केले न्ही तो भावार्थ न्ही हांव करूंक शकता म्हाका पळयत पुस्तक जाणवा ना काही ना तो करूंक शकता देखून तितलो थीर रावलो देखून जोब निमाणें ताका कितें जालें ताज्या भावार्थान भरोशान पाते विश्वासपणान प्रामाणीकपणान विश्वासपणान तो इतलो थीर रावलो गे निमाणें कितें जालें कितें मेळ्ळें ताजो प्रतिफळ कितें जोबाच्या बुकांत 40 आनी 2:12-17 कितें जाता पळय ताज्या भावार्था वरवीं प्रामाणीकपणा वरवीं कितें सकट तो आपणायता पळय ऐका सर्वेस्परान जोबाच्या आदल्या दिसांचेर गल्ले प्रास फुडल्या दिसांचेर चड आशीर्वाद घाले फुडल्या दिसांचेर ताणें चड आशीर्वाद घालो ताजे कडेन 14,000 बकरे पहिले 7,000 मात्र आसले आतां 14,000 डबल केले 6,000 करी पहिले 3,000 मात्र आसली मागीर आतां 6,000 केली 1,000 बैलांची जोतां पहिले 1,000 जोतां मात्र आसली ना पहिले 500 जोतां मात्र आसली आसा 1,000 जोतां केली आनी 1,000 गाडवां आसली आतां 1,000 गाडवां पहिले खाली 500 गाडवां आसली आनी मागीर ताका 7 पूत आनी तेगी धुवो आसली पळय 7 पहिले सकट गेल्ली मग बायल मात उरली न्ही वय की न्ही उरून उरली पुरा माजा मारून खावन पिवन हाका दुरसोन पुरा गेल्ली वय मग तांच्या जाग्यार 7 पूत आनी तेगी धुवो आसली तेगी धुवो कसल्यो धुवो जाणांगी मिस युनिवर्स मिस वर्ल्ड मिस इंडिया पळय म्हाका दिलां थंय सगळ्या देशांत जोबाच्या दुवा इतल्यो सुंदर स्त्रियो दिल्यो बऱ्यांतल्यो बऱ्यो आंजा सारक्यो सगळ्या देशांत जोबाच्या दुवांत इतल्यो सुंदर स्त्रियो नातल्यो म्हणटा देवाचे उतर आनी तांच्या बापायन आपल्या पुतांक दिल्ले प्रमाणे तांकांय दायजांत वांटो दिलो तितलें दायज आसलें सगळ्यांक दिवंक एकाच रितीन सगळ्यांक दिवंक ताचे कडेन दायज आसलें हाचे उपरांत जोब 140 वर्सां जियेलो आनी ताणें आपली भुरगीं आनी भुरग्यांची भुरगीं 4 पिळगे पर्यंत पळयली न्ही देवाक विश्वास रावल्ले वरवीं प्रामाणीकपणान तो जियेल्ल्या वरवीं ताच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवंक